समूह माचेर हजर आशिल्ले आमचे आयचे प्रमुख पावणे ज्यांच्या हातांतल्यान आमी हो बूक रिलीज केला ते पद्मश्री सुरेश बाब आमोणकर हांगा हजर आशिल्ले आमचे AICCचे सेक्रेटरी डॉक्टर चेल्ला कुमार, अमितजी देशमुख, आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाबू कवळेकार, म्हजो विधानसभेतलो सहकारी बाब सिल्वेर, मडगांवची नगराध्यक्ष बाब बबिता, माजी मुख्यमंत्री बाब रवी नायक, माजी केंद्रीय मंत्री बाब रमाकांत खलप, माजी आमदार बाब प्रताप आनी म्हजो ल्हानपणांतलो टीचर जाणें म्हाका भाटीकाराच्या स्कुलांत शिकयलें तो कवळेकार सर आनी हांगा मोठे संख्येन हजर आशिल्ले असंख्य संख्येन आशिल्ले म्हजे हितचिंतक बरे मागपी कार्यकर्ते भावांनो आनी भयणींनो, आयचो दीस आतां सगळ्यांनी सांगला त्या भशेन 65 वर्सां म्हजी कारकीर्द म्हणजे म्हाका म्हज्या फॅमिलीक पॉलिटिकल बॅकग्रावंड नाशिल्लो, म्हज्या फॅमिली भितर पॉलिटिक्स जाणा आशिल्लो कोण नाशिल्लो, पूण दिगंबर कामत पॉलिटिक्सांत आयलो आनी पॉलिटिक्सांत टिकलो तें सगळें तुमच्या नेटाचेर। हांव काली सांगलें राती उलयता आसतना की म्हाका राजकारणांतल्यान सोंपोवपाचो सुद्दां प्रयत्न जालो, पूण हांव राजकारणांत ताठ मानेन जगलो। एक देवाचो सपोर्ट, देव म्हज्या फाटल्यान सदांच उबो रावलो, कारण देवान म्हाका सांगिल्लें कोणाचें वायट करनाका, कोणाचो सूड घेनाका, सुडाचें राजकारण करनाका, तूं जर कोणाचें बरें केलें तूं कोणाचें वायट केलें ना जाल्यार जेन्ना जेन्ना तूं खंय त्रासा पडटा तूं आपल्याक तुज्या फाटल्यान पळयतलो, तो कोणाक भिवपाची गरज ना। आनी दुसरे मडगांवचे म्हजे कार्यकर्ते जाणी सदांच म्हाज्या फाटल्यान रावले, जेन्ना म्हजेर संकट आयलें तेन्ना म्हजो पक्ष सुद्दां हल्लो, पक्षान सुद्दां जो तेंको दिवपाक जाय आशिल्लो तो तेंको म्हाका त्या वेळार दिलो ना, पूण मडगांवचे कार्यकर्ते ठामपणे म्हज्या फाटल्यान रावले। ज्या कार्यकर्त्यांक लागून दिगंबर कामत आज सुद्दां उबो आसा आनी म्हणून हांवें काली मागलें, हांव सदांच म्हज्या आवय ल्हानपणां सांगताली कोणाचें वायट करनाका, बरें करपाक जायना जाल्यार बरें करनाका, पूण वायट केन्ना करनाका, जाता जाल्यार कोणाचे उपकार कर, कोणाकी पाव, संकटांत आसा तेन्ना तुज्या फाटल्यान देव उबो रावतलो म्हणून आज हांव देवा कडेन मागतां की जाणी जाणी म्हाका त्रास दिवपाचो प्रयत्न केलो राजकीय क्षेत्रांत, देवा तांकां सगळ्यांक माफ कर, तांकां सगळ्यांक माफी दिवची अशें हांव देवा कडेन विनंती करतां, काळजांतल्यान विनंती करतां। तुमी सगळे मोठे संख्येन आयले पूण हांव तुमकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। दोतोर आमोणकार ते मुद्दाम म्हज्या सत्काराकी तेन्ना आयले आनी मुद्दाम आज ते हांगा आयले आनी सारके टायमार पावले, तांच्या हातांतल्यान ते बुकाचें उक्तावणें जालें म्हणून तांकां काळजांतल्यान देव बरें करता। आनी सगळे डॉक्टर चेल्ला कुमार, अमितजी देशमुख, बाब खलप हे सगळे हांगा आज आयले एका निमित्यान। आमी असो कार्यक्रम जाहीर असो कांय करूं नाशिल्लो, म्हणजे म्हजे विधानसभेतले सगळे सहकारी खुबशे आयले, आमदार आयले, अनपेक्षीतपणे सगळे पावले आनी म्हणून कार्यक्रमाक मातसो वेळ जालो, म्हणून हांव परत एकदां तुमकां सगळ्यांतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। एक लक्षात दवरा, दिगंबर कामत फाल्यां कितेंय जालो दिगंबर कामतच उरतलो, इतलें लक्षात दवरा। म्हाका कोणी विचारता अरे तूं 7व्या खेपेक निवडून आयलो मरे, तुजे फाटल्यान इतलें ताणें सांगलें त्या भशेन इतले ग्रह लागले तुजे फाटल्यान, कोणाक तुजे फाटल्यान लायले, कोण इन्कम टॅक्स लायले, ED लायली आनी कोण क्रायम ब्रँच लायली, तरेतरेचे हे लायले, पूण तरी आसतना तूं केन्ना त्रासांत पडिल्लो आमकां दिसलो ना, तूं सदां आसतालो, सदां थंड आसतालो, कित्या खातीर? कोण म्हाका मिस्टर कूल म्हणटा, कोण आनी कितें म्हणटा, हांवें ताका एकच सांगलें, आय हँडेड ओवर माय फेट टू द गॉड। हांवें म्हटलें देवान जर म्हजी डेस्टिनी जी बरयल्या ती ह्या जगांतल्या कोणाकच बदलपाचो अधिकार ना, प्रत्येक मनीस आपली डेस्टिनी घेवन येता आनी म्हणून जो पर्यंत म्हजी डेस्टिनी देवान बरयल्ली आसा हांव सगळ्या देवाचेर सोडटा आनी ओगी रावता। आनी म्हणून मुख्यमंत्री जालो तरी दिगंबर कामत ह्याच फाटांत रावतालो, मुख्यमंत्री जालो तरी दिगंबर कामत तसोच आशिल्लो, असोच तुमचे मुखार फाल्यां दिगंबर कामत आसतलो अशें ठाम आश्वासन दिता आनी काळजांतल्यान परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं। Video journalist Alfred Fernandez from Margao for HCN.